Plots for sale at Dhardal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plots ranging from 230 to 300 square meters, starting from rupees 15 to 17,000 only. Call now. Sir, congratulatory motion kela kidyak sarkaraje kenna tari ani mantryaje kenna abhinandan nahi karun jay jenna mantri satya ulayta jenna mantri ami je kitle sada ulaytale kiwa saglyans bhrasht sarkar goyan je itihas ye jenna to endorse karta tenta congratulate karcho padlo na hai kide karpaje taka ani khandan karpaje na Truth is the uncanny habit of coming out at the most unexpected time. When you least expect, do you expect a minister to say this truth here? They said it. So he has actually confirmed this old English adage that truth is a habit of coming out at the most unexpected time. Innocent innocent. आता ते पोया मग ते खंय खंय इन्व्हेस्टिगेशन खंय जाला अकॉर्डिंग टू काब्रालू काल स्टेटमेंट केला जे कला अकादमीचे स्टेटमेंट केला ते जर तुम्ही रिएक्ट केला ट्वीट करून काब्राल उलयता ते सारखे पण काब्राल उलयता जे की आपण सगळे ते मोडपाचो आणि नवे भरपूर आता ते मोडपाचे हाजेर हेरिटेज चार्ल्स कुरियन जे क्रिएशन सो मेनी एस्पेक्ट्स काब्राला केन्ना केन्ना सवय आहा तो मातसो सुपर फास्ट आमी फॉरवर्ड तो फास्ट फॉरवर्ड सो ताजे खंयचे विचारान ताणें तें उलयलां तें म्हाका अजून खबर ना पी डब्ल्यू डी डिमांड्स येतले तेन्ना बेसीक क्लेरिफिकेशन पूण एक वायट दिसता की काब्रालांनी मातशें आपलें राखूंक जाय पयर तें कितें पालड हें तें पंप हावस केलें आनी तीन दिसान मोडलें शाहजहानाचो रिकॉर्ड तो मोडटा मातसो ताणें विचार करूंक जाय हें कितें काय म्हूण खंय पावलां गोंय काय म्हूण अरे पयर तुम्ही हे करता ते फुलां पसून ती सुकूंक ना सामकी जितीं फुलां आसतना तुमची हे पडटा पळप म्हण तें गोंयान नवें हाडलां हे कितें हे कल्चर आय थिंक यू नो दे हॅव टू इंट्रोस्पेक्ट वेर दे आर टेकींग गोवा गोंय म्हणटा ते खंय खंयचे बारा बिरेस्तार गोंयचे आनी केले ते म्हाका दिसता ताणें विचार करूंक जाय इंट्रोस्पेक्शन तर आनी म्हणजे ह्या दिसान दोन दीस जाली चर्चा चालू ती मोपाचेर संबंद जावपाचो आसा मोपाचेर संबंद जावपाचो आहा म्हणून हांवें कितलेदा रिपीट केलें तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसता खंय म्हाका कोणें निगेट केलां हे कितें उलयता काय म्हणून अशें म्हणपाचें न्ही मुखेलमंत्र्या तुमी एक्सपेक्ट करूंक नासलें बरें आतां हांवें म्हणलें म्हाका उत्तर मेळूंक ना आतां तुमी म्हणा म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा त्या भशेन संबंदाक परमिशन ऑलरेडी दिलें कोणें जीएमआरान जीएमआराक आनी जीएमआरांचो बॉस जाल्लो काल सगळ्यांनी सांगलां न्ही मोविदान कितें म्हणलां GMR is a private party, they are putting pressure. Ali Sikar Munda, it is not in the hand of the government. Not in the hand of the government, kidya bosle tumhi. Soda paryan ho sa, amche hatan di, ami poeta, tu kashi kon kona je hatan na to. Ek to kalan dure, sanban munda koye, ye bapai je best dista da kaple. Aum muntri aishil den, ami sanban kadun dusura adilo. Ani titlans paryan taje parat vallne, EDM jalne. EDM aje rao against na, I am not against EDM. Younger generation ag EDM jai. EDM करचें पूण बाय दीस क्रिसी हें लायसन्सां आनी ताका हाका दिवपा खातीर इतलें जो घोटाळो जाता आनी ओपेकनेस जाता तें कित्या खातीर बरें बिंदास करा मरे तें पूण आतां GMR संबंद करता म्हणल्यार सगळें गोंयच GMRाचे हातान पडलां अशें दिसूंक ना लँड पेडणेकराचे काँग्रेच्युलेटरी मोशन सर सर काँग्रेच्युलेटरी मोशन मूव केलां मंत्र्याचें अभिनंदन करून ताणें सत्य उलयलें मातशें एलाव करा तुमी